चडशे जाणांनी कितें केला रिक्लेम केल्ले आसा, दर्यो भरलेलो आहा, ही जुवारी रिवर भरलेले आसा आनी तेजेर आयज बिजनस करतात। आनीक हो 2023 हांवें कंप्लेंट केल्लो, हे सगळे ऑथॉरिटी कोणाक केलो, चीफ सेक्रेटरी केलो, मेंबर सेक्रेटरी कोस्टल झोन मॅनेजमेंट, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, मागीर डेप्युटी कलेक्टर एसडीएम वास्को, मेंबर सेक्रेटरी मागमाव प्लॅनिंग, हेणे हेजेर कांयच एक्शन घेतली ना। हागेलो मुद्दो इतलोच आसा, जे CRZ वायलेशन जालें पळय न्हू तेजेर CRZन एक्शन घेवपाक जाय। जे कोण कायद्यान जर सारखे आहा जाल्यार तेका म्हाका कसलो संबंध ना। जावन जालो म्हणून जर आयज अभिषेक इंजिनियरींग जो चिकाली डॉकयार्ड आसा, NGT कडल्यान ऑर्डर येयल्ली आसा आनी तेका आयज ते खंय तरी MPA जाल्ल्या MPT तेका आयज ते काडपा लायला। एकट्याचेर एक्शन जाता जाल्यार बाकीची जी हांगा आतां तो वालीस म्हणटा पळय न्हू, तो रॉबर्ट वालिसाले 2012 रिपोर्ट सांगता की तेणें CRZ वायलेशन जाल्ल्या। आयज ते आतां परतून येवन तितून तेजे उपरांत आतां कितलीशीं थंय इलिगल स्ट्रक्चर जाल्ल्या, जी RCC स्ट्रक्चर जाल्या आनी मेन म्हणल्यार कितें तितून रिक्लेम जाल्ले आसा जुवार। जेन्ना अभिषेक जाता जाल्यार तेजेर कितें जायना। नारायण बाब, आयचे इन्स्पेक्शन अशें मातशें सांग कितें आहा? आयची इन्स्पेक्शन एक्चुअली त्यांनी काढला, तुगेले गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंटान इन्स्पेक्शन काढलेले बेस्ड ऑन माय कंप्लेंट। माय कंप्लेंट कसो आशिल्लो, हांवें 2023 एक कंप्लेंट केलो रिगार्डिंग ऑल द इलिगलिटी एक्टिविटीज जे पळय हांगा मॅक्सिमम जी डॉक जाल्यार जे शिपयार्ड आसा, चडशे जाणांनी कितें केला रिक्लेम केल्ले आसा, दर्यो भरलेलो आहा, ही जुवारी रिवर भरलेले आसा आनी तेजेर आयज बिजनस करतात। आनी जे हांगसरले पंचायती जे आहा पळय न्हू ते तितून खंय तरी मिली भगत आसा तेंची, ते मेळोन आसा हितून। आनीक हो 2023 हांवें कंप्लेंट केल्लो, हे सगळे ऑथॉरिटी कोणाक केलो, चीफ सेक्रेटरी केलो, मेंबर सेक्रेटरी कोस्टल झोन मॅनेजमेंट, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, मागीर डेप्युटी कलेक्टर एसडीएम वास्को, मेंबर सेक्रेटरी मागमाव प्लॅनिंग, हेणे हेजेर कांयच एक्शन घेतली ना। मागीर हेजेर हांवें काडला आनी आतां रिमांयडर जालो। तेजे मदीं कितें जालें, पोल्युशन गोवा कंट्रोल पोल्युशन बोर्ड येयल्लो हे पयलींच्या कंप्लेनीचेर आनी कोस्टल झोन येयलो, पूण तेणी कितें केलो रिपोर्ट केलोच ना। ते येयले आनी हांगसरल्यान कितें तरी विटामीन एम घेतले आनी गेले। आनी हांवें जेन्ना RTIचेर जेन्ना गोवा कोस्टल मॅनेजमेंटा कडेन जेन्ना इन्फॉर्मेशन मागलें जाल्यार तेंचे कडेन कांय ना म्हणून तेणी म्हाका रिप्लाय दिला, तेंचे नॉट अवेलेबल म्हणून रिप्लाय दिला जे इन्स्पेक्शन जालें तेजेर। मागीर तेजे उपरांत हांवें आतां आनी फ्रेश कंप्लेंट केलो, रिमांयडर जालो तांकां 4/2/2001 आनी त्या फ्रेश कंप्लेनीचे रिमांडेचेर तेणी आयज इन्स्पेक्शन काडलेलें आसा। आनी ह्या इन्स्पेक्शना भितर आतां 3-4 कडेन जाला। एक तुगेलो तो मर्मन जालो आसा, मागीर दुसरो जो रॉबर्ट वालीस आहा पळय न्हू तेच जाला, मागीर ते दृश्टी जाला आनी बाकीचे आतां चालू आसा। मागीर हितून कितें जालां आतां इन्स्पेक्शन आयिल्ले कडेन की थोडे अलाउड करता, थोडे अलाउड करना। म्हणजे आतां हो जो आमगेलो कोण तुगेलो मॅजेस्टीक आहा तेणें म्हाका अलाउड केलो भितर यो म्हणपाक लागलो, भितर यो म्हाका भितर येयल्लो आसा आनी तें इन्स्पेक्शन चालू आसा। म्हागेलो मुद्दो इतलोच आसा, जे CRZ वायलेशन जालें पळय न्हू तेजेर CRZन एक्शन घेवपाक जाय। जे कोण कायद्यान जर सारखे आहा जाल्यार तेका म्हाका कसलो संबंध ना। CRZ वायलेशन जालो म्हणून जर आयज अभिषेक इंजिनियरींग जो चिकाली डॉकयार्ड आसा, NGT कडल्यान ऑर्डर येयल्ली आसा आनी तेका आयज ते खंय तरी MPA जाल्ल्या MPT तेका आयज ते काडपा लायला आनी ते काडपाचो कामकाज जालो आसा। मागीर एकट्याचेर एक्शन जाता जाल्यार बाकीची जी हांगा आतां तो वालीस म्हणटा पळय न्हू, तो रॉबर्ट वालिसाले 2012 रिपोर्ट सांगता की तेणें CRZ वायलेशन जाल्ल्या म्हणून कोस्टल झोन मॅनेजमेंट सांगता। आनी हितून तेगेलें नांव सुद्दां हायलायट जाल्लें आसा कोस्टल झोन मॅनेजमेंटाच्या लिस्टाक, इलिगल कंस्ट्रक्शन ऑफ स्ट्रक्चर एट झरीत सांकवाल पब्लीक कंप्लेंट म्हणटा जुजे मारियो वालीस एलायन्स रॉबर्ट वालीस हेजेर आतां कंप्लेंट जाल्लो आसा। 2022 CRZ कांय करना आनी आयज ते आतां परतून येवन तितून तेजे उपरांत आतां कितलीशीं थंय इलिगल स्ट्रक्चर जाल्ल्या, जी RCC स्ट्रक्चर जाल्या आनी मेन म्हणल्यार कितें तितून रिक्लेम जाल्ले आसा जुवार। जेन्ना अभिषेक जाता जाल्यार तेजेर कितें जायना। अशी बाकीची आतां पिंकी शिपयार्ड आसा नाल्यार बाकीची आहा पळय न्हू हेंचेर हांवें तांकां स्ट्रिक्टली तांकां सांगलां कितें बाबा तुमी तेजो सर्वे प्लॅन पळयात, सर्वे प्लॅना प्रमाणे जर खरेंच जर तेंगेले रिक्लेम ना जाल्यार म्हाका इशू ना, पूण जेन्ना रिक्लेम जाले आहा ती रिक्लेम तुमी काडून घेवपाक जाय। कित्याक CRZ वायलेशन जालें जाल्यार CRZन ते काडून घेवपाचें काम आसा। आनी सरकारा कडेन म्हागेली इतली मागणी आसा बाबा जर थंय अभिषेकाचेर जर एक्शन जाता, एकट्याचे जस्टीस दिवपाक तुमी जर फुडें जाता एक्शन घेता जाल्यार बाकीच्याचेर कितें जायना। म्हागेलें इतलें म्हणणें की बाकीच्यान जे पळय वायलेशन जाल्लें पळय न्हू तेंचेर एक्शन जावची। आतां म्हणसर तुमी जे इन्स्पेक्शन पळयलां तेजेर कितें कितें वायलेशन पळयलां तुमी? तितूंक इलिगल RCC स्ट्रक्चर जाल्लें आसा, जंय RCC जाल्लें आसा पूण रिक्लेम चड जाल्लें आसा। वायलेशन मॅक्झिमम जाल्लें आसा ते रिक्लेम जाल्लें, दोरयाक भितर घेतले, दोरी पुरयलेले आसा, दोरी पुरयलेले आसा। आनी हे कोण सांगता, CRZच सांगता, 2012 रिपोर्टां सांगता, पूण अजून एक्शन जायना। आतां हे 2012 आयज 2025 पावले म्हणजे जे पळय रिक्लेम करून आयज जोडीत आसा त्यांचे बिझनेस चलत आसा, पूण ऑथॉरिटी खंय तरी सुसेगाद रावले। आयचं इन्स्पेक्शन CRZन केलें
CRZ करतात. CRZ रिपोर्ट कितले फास्ट येतात आता ते तेंचेर आसा, ते कितें दिता तेजेर आसा. रिपोर्ट तेणी आता जे ऑफिशियल येयला तेणी थंय रिपोर्ट दिवपाक जायो आनी ती रिपोर्ट हांव कॉपी घेतला आनी फुडली कोर्स ऑफ एक्शन मागीर तेजेर हांव थरयतलो बाबा कितें करतले ते. कित्याक हांकां जर रिमायंडर दिवनूच जर इन्स्पेक्शन करपाक 2 वर्सां लागतात जाल्यार म्हाका दिसता अशें 50 वर्सां अशीच वयतली, पण एक्शन जावपाना आनी हेंची इलिगल एक्टिविटी आहा पळय तशीच चालू उरतली. तेन्ना म्हाका सरकारा कडेन मागता आनी CRZ कडेन मागता की म्हाका एनजीटीक वचपाक लावनाका. जी अभिषेकाक जी ऑर्डर जाली ती बाकीच्यांक सगळें इम्प्लिमेंट करात तुमी आनी कंप्लाय करून घ्या, बाकीच्या कडल्यानी करून घ्या. अभिषेक इंजिनियराक जर ते काडपा लायले जाल्यार हांकां कित्याक काडपा लायना? हांकांय काडपा लावची न्हू. जी रिक्लेम केला दवरूं पुरयलो आसा आनी आमचे जे बायट LCD सांकवाळचे आहा पळय न्हू हे सगळे हँड इन ग्लावज आसा. सांकवाळची बायट LCD आहा पळय न्हू, तुजो मेन मुद्दो रिक्लेमिंग ऑफ लँड. रिक्लेम आहा ती काडपा जाय. कित्याक हांगा अरे ही आमची बायट LCD एरिया मरे, आयज हेजेर सगळे आमचे गोंयकार खंयच्यान लोक येवन आयज पोट भरतात. तिसऱ्यो शिनाण्यो बाकीचे मेहंदी म्हण कालवां म्हण हे सगळे आमचे रिव्हरींग ज्वारी रिव्हरींग आसा. आनी आयज हांगा अशी परिस्थिती येयल्या कांय बार्जी सुद्दां आसा ज्यो स्क्रॅप जावन गेल्या, पूण तरी आसून थंय जाता कित्याक हेणी आयज ते पार्किंगाचेर जोडटात. म्हणजे अशी हे सगळे CRZ वायलेशन जाता. हे अशी जर चलता जाल्यार सरकार कितले ते पळोवन रावतलो. ताका लागून हांवें तांकां परतून आयज तेजेर इन्स्पेक्शन मागून आयज इन्स्पेक्शन चालू आसा तेंचें. आतां पळोवया सरकार फुडली स्टेप कितें घेता तो. Please like, share, subscribe to Alert Goers.